दम आयज तुमी स्वच्छ अभियान केलें, कितें सांगपाक तुका? आयज स्वच्छता ही सेवा आमकां म्युनिसिपालिटीचो एक प्रोग्राम घडोवन हाडटा. आमकां DMA करपाक लायला. आमी लास्ट सेगीत लास्ट 3 दीस सुद्दां आमी करीत येयल्या. फर्स्ट डे आमी सड्यार GRB कॉलेजीन केल्लो आनी सरावंडींग स्कुलांनी पार्टिसिपेट केली. Murgaon school, Yuvak Sangh school, government high school आनी तेंचे एक पदनाट्य करता आनी तेजेर ते अवेरनेस कशें आमी कचऱ्याक तेजेर अवेरनेस करपाचें तें आमकां दाखोवन दिलें. फर्स्ट डे आमकां तेंच्यांनी प्लास्टीक कशें दुशीत करता वातावरण आनी कशें हें करता तेजेर आमकां तेंच्यांनी सांगलें. सेकेंडली कचरो आमी सेग्रेट करून दिवपाचो, ओलो कचरो सेपरेट दिवपाचो आनी ड्राय कचरो सेपरेट दिवपाचो, जेणे करून कितें आतां आमकां म्युनिसिपालिटीक तेजी विलेवाट लावपाक खूब बरी मदत जाता. आनी जेन्ना आमी सगळो एक मिक्सअप करून दिता तितून आमकां कॉस्टली आमचो चड वयता आनी टायमूय चड वयता आनी आमकां टायमूय हें पावना. आनी हे कॅम्पेनार हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता की तुमी पळय म्युनिसिपालिटी आमी काम करीत आसतली. आमी तुमकां आमची म्युनिसिपालिटी म्हणून आमी सगळ्यांक उलो मारता, सगळ्या सिटीजनांनी आमकां हे हातभार लावचो. जसो आमचो माननीय प्रधानमंत्री जशें सगळे लोकांक उलो मारता आनी आयज आमचो माननीय प्रधानमंत्र्याचो 75 बर्थडे, तांकां हांव वाडदिवसाच्यो हार्दीक शुभेच्छा दिता आनी तेंचें बरें आरोग्य आयुश्य जावचें आनी आमचो देश असोच फुडें व्हरचो म्हणून मनोकामना करता. तशेंच तुमकां सगळ्यांक आमच्या वास्कोच्या सिटीजनांक प्रत्येकाक एक रिक्वेस्ट करता की आमकां तुमचो हातभार लावचो. जे आमी कचरो हें करता सगळ्यांनी कचरो आमकां एक सेग्रिगेट करून दिवचो आनी म्युनिसिपालिटी सगळ्याक पावोंक शकना. जंय तुमी इंडिविज्युअल सिटीजन पावता तेंच्यांनी थंय जे जर तुमकां नजरेक वायट दिसता जाल्यार तुमी आमकां सांगचें, नाजाल्यार तुमचे कडेन जाता तुमी करचें. आनी आमची म्युनिसिपालिटी सदांच काम करीत आसा. आमचे कडेन वर्कर स्ट्रेंथ कमी आसा तरी आसतना आमी एक टायम आमचे कडेन 300 वर्कर आसले आनी वाडय कमी आसले तरी करताले, पण आतां आमचे वाड वाडल्या आनी स्ट्रेंथ आमची जस्ट 75 तरी हे आमचे वर्कर बरें काम करता. तांकांय सदांच बरें आरोग्य आयुश्य जावचें आनी अशें सेवा आमची करची. आनी तुमकां एक कळकळची विनंती की तुमी आमकां म्युनिसिपालिटीक हेल्प करचो कचरे सेग्रिगेट करपाक, अशें सांगून तुका देव बरें करूं. आयज जो आमचो कार्यक्रम आहा स्वच्छता ही सेवा, आयजसून 2 तारीख मेरेन हो आमी कार्यक्रम दवरलेलो आहा. आनी पयली सगळें आमचो आयज प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडियाचो आयज प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीचो आयज वाडदिवस 75th बर्थडेचो, ताका खूब खूब शुभेच्छा. आनी त्याच्या खातीरूच हे 10 वर्सां जालीं हे अनेक अनेक स्वच्छता खातीर अभियान कार्यक्रम हे सुरू जाल्ले आहा. आनी खंय तरी सुदारणा जावपा खातीर आमी आमच्या म्युनिसिपालिटी थ्रू आमी सगळोच प्रयत्न करता. पूण ह्या फावटी आमी ही 2-3 वर्सां जालीं आमी स्कूल भुरग्यांकूय स्ट्रीट प्ले हाडून त्या लोकांक दाखोवंक सोदता की बाबा खंय तरी सुदरोवपाची तुमी हें करा म्हणून. आतां आमी 3 जाग्याचेर हें केलें, एक फीश मार्केटा कडेन केलें, आतां भाजी मार्केटार केला, एक आमच्या ज्यूस मार्केटान थंयसरूय आमी हो प्ले केलो. अनेक भुरगीं स्कुलांची, गव्हर्मेंट स्कूल ऑफ वास्कोचें, Baina, Sada government school, Yog Sangh school, DPR school, Saint Andrew school, सगळे स्कूल हेतून हे भाग दिवन हाका प्रतिसाद दिलो. लोकांक एक कळपाक जाय बाबा आमचो देश हो आतां सगळ्यान बरो देश म्हणून हें जाल्लो आसा, पूण खंय तरी आजून आमचो कचरो हो आजून खंयचो निकाल लागना. पूण कचऱ्या खातीर खंय तरी सुदारणा जावपाक जाय म्हणून आमी हे हेंच्या भुरग्यांच्या हेचेर हेंकां हाडून आतां जशें कितें हे फ्रूटवाले आसूं नाजाल्यार भाजीवाले आसूं हे सगळे प्लास्टीक हाडटा, प्लास्टिकान दिता आनी प्लास्टीक हे सगळ्या जाग्याचेर जाता. पूण खंय तरी हें जावपाक जायना, बंद जावपाक जाय. देश आमचो बरो जावपाक, सुदारणा जावपाक जाय जाल्यार कचरा मुक्त जावपाक जाय म्हणून हो हितून आमी आमच्या तरेचो प्रयत्न करता. लोकांनी असो प्रयत्न करचो, भुरग्यांचे आयकचें आनी खंय तरी ज्ञान घेवचें आनी एक बरो देश आनी बरें गोंय अशेंच आमी हें करचें, इतलें म्हाजें. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.